हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बळूजी आमच्या गोंया खातीर 2 दीस पयलीं सीएम म्हणपाक लागलो की आपूण चिंबलातल्या लोकां बरोबर उलोवपाक रेडी आसा आणि जो प्रोजेक्ट आमी हाडटा तेका सगळी गव्हर्मेंटाची परमिशनां आसा आणि तो प्रोजेक्ट आमी हाडटलेच म्हणून. गांवच्या लोकांक जर तो नाका जाल्यार तुका कित्याक जावो म्हाका सांग. आनी तेतून तूं एक स्टेटमेंट केलें तोयार लेक जी आहा न्हू ती आमी सांबाळटले म्हणून. आयज गोंयचे कितले लेक सांबाळ्ळे रे बाबा तुमी? कितले वॉटर बॉडीज सांबाळ्ळे? कितले वेटलँड सांबाळ्ळे? कितले मँग्रुव्ज सांबाळ्ळे? अरे रिटेनिंग वॉल घातली मरे तुमी. बांबोळे रिटेनिंग वॉल घातली एका हॉटेल लॉबी खातीर. कितें रे, इरिगेशन कमांडांतली जागा धारगळची कन्वर्ट जाली. सांबाळ्ळी तुमी इरिगेशन कमांडांतली जागा? अरे जंगल तुमी काबार केलें आनी तूं तळ्यार लेक सांबाळटलो म्हणून सांगता. तुमी आयज सगळ्याचो सत्यानाश करूंक उठले. अशें सांगू नाका. चुकीची विधानां करूं नाका. कळ्ळें तुका? आयज ते लोक जे प्रोटेस्टाक बसले ते आपलो गांव वाचोवपाक बसले. आयज ते सारके आसा. कित्याक आमच्या पुर्वजांनी आमकां राखून दवरलेली शेतां, दोंगर, न्हंयी, बांयी, झरे, मँग्रुव्ज, वेळो हे आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरलेले. माड लायले तेंच्यांनी, काजी लायले, आंबे लायले, पणस लायले, बाकीची झाडां लायली. कितें आयज हें सगळें जे रान आमकां तेंच्यांनी तयार करून दवरलें न्हू तें आयज तूं नश्ट करपाक उठला. आनी सांबाळटलो कितें? म्हादई सांबाळूंक जावंक ना तुमचे कडेन. आनी तळ्यार लेक सांबाळटले, म्हादई सांबाळूंक जावंक ना. म्हादई तुमी दिली मरे कर्नाटकाक. कसली विधानां करतात रे. आयज तुमच्या स्वताच्या स्वार्था खातीर गांवचे गांव काबार करतात रे. हरमलचे लोक पेटोवन उठले, चिंबलातले लोक पेटोवन उठले, सांकवाळाचे लोक पेटोवन उठले, मागीर चोपड्याचे लोक पेटोवन उठले. वयता थंयसर आयज आंदोलनां चालू आसात मरे. करमळचे लोक पयर टीसीपीचेर बसोन गेले. नाका शेवट घाम काडलो. कितें रे, आयज गोंयकार जागो जाल्लो आसा आनी तुमच्या खोट्या आश्वासनांक गोंयकार बळी पडचो ना. हे मेगा प्रोजेक्ट जे आहात न्हू ते आमकां नाका. आमचे दोंगर नश्ट जाल्लेले नाका. आमचें पर्यावरण नश्ट जाल्लेलें नाका. आयज हे पर्यावरण वाचोवपाक चिंबलातले लोक थंयसर बसलेले आसात. कितें आनी आमचे गोंयचे खुबशे एक्टिविस्ट आनी पॉलिटिकल लिडर्स तांकां सपोर्ट करता. पयर जी मेगा मिटींग जाली, मेगा प्रोटेस्ट जालो, सभा जाली, त्या सभेन सगळ्यांनी उलोवन दाखयलें. पॉलिटिकल लोकूय आसलेले, एक्टिविस्टूय आसलेले आनी बाकीचे जे NGOज चलयतात ते लोक आसलेले. सो आयज काळाची गरज आसा. गोंयकारांनी एक मूठ जावन, एक बोट न्हू एक मूठ जावन आमचें गोंय वाचोवपाची गरज आसा. गांव वाचोवपाची गरज आसा. गांव शहर जावपाक दिवया नाका. कॉन्क्रीट जंगल जावपाक दिवया नाका. गांवपण हे व्हेरी इम्पॉर्टंट सारकें. कितें आयज हे सरकार, आयज हे BJPचें सरकार आमचें पर्यावरण नश्ट करपाक उठलेलें आसा आनी आयज सेंटराकसून पयसो मेळटा म्हणून नाका जाल्लेले प्रोजेक्ट हांगा हाडीत आसा. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान आमचे कमीतच जागे हे खायत आसा. सो आयज गोंयकारांक उठचो पडटलो. चिंबलान आमी या आनी आमच्या गोंयच्या भावा भयणांक सपोर्ट करया. युनिटी मॉल प्रोजेक्ट हो तांकां नाका जाल्यार आमकांय नाका. आमी तेंचे बरोबर रावया. हे मंत्र्यांक हो जावो, कित्याक हांकां कितें तरी मेळटा आसतलें. आयज हांव गोंयच्या CMाक सांगपाक सोदतां, चिंबलान टील पणजे हे जे डिस्टन्स आसा न्हू हे हार्डली 10 किलोमिटर सुमार आसा. इतल्या डिस्टन्साचेर येवपाक तुका व्हडलोसो त्रास जावचो ना. तूं जर कोणाचें घर मोडलें म्हणून नॉर्थ गोवान वचपाक शकता आनी पावसान रेनकोट घालून वचोंक शकता जाल्यार तूं हांगासर येवपाकूय शकता. सो यो त्या लोकांक मेळ, गोविंद शिरोडकराक मेळ, अजय खोलकराक मेळ, तेंचे कडेन उलय आनी टॅक्निकल तुका कितें सांगपाक जाय न्हू ते सांगतले आनी तुका कन्विन्स करपाची कॅपेसिटी तेंचे कडेन आसा. जर तूं कन्विन्स जायना जाल्यार मागीर आमकां अशें म्हणचें पडटलें की तूं हरियाणाच्या लोकां खातीर काम करता, बिहारी लोकां खातीर काम करता, ओरिसाच्या लोकां खातीर काम करता, झारखंडी लोकां खातीर काम करता, भायल्या लोकां खातीर काम करता, भायल्या बिल्डरां खातीर काम करता, कोल लॉबी खातीर काम करता, कसिनो लॉबी खातीर काम करता, हॉटेल लॉबी खातीर काम करता. अशें म्हणचें पडटलें आमकां. कित्याक तूं जर गोंयकारांचें आयकना जाल्यार मागीर असो विचार आमकां करचोच पडटलो. सो असो विचार आमकां करपाक लाव नाका. कळ्ळें तुका? आयज तूं तळ्यार लेक वाचोवपाचें उलयता. मांडवी नदी तुमचे कडेन कसिनो पासून वाचोवंक जावंक ना मरे. आनी कितें वाचयतले तुमी? कितें वाचयतले? हांव गोंयकारां कडेन मागतां, जागे जाया. डेमोक्रेसीन तुमकां हक्क दिल्लो आसा. ह्या सरकाराक जाप विचारा आनी चिंबलातल्या लोकांक सपोर्ट करा तांकां तेंचो गांव वाचोवपाक. आयज चिंबलातल्या लोकांचेर येयलां, फाल्यां तुमचेरूय येवपाक शकता. देव बरें करूं.